शिवरात्रीचे निमतान गुडगुडतळेर गोपीनाथ टेम्पलाचे हांगाचे भाविक येतात. तांची गैरसोय जावची न्ही म्हणून आमी वार्षिक आमचो लोकांक अल्पोत्पाहार थंड पेय तशेंच उदकाचे फ्री वाटप आमी करप आसा. आनी ह्या वर्सा आमी गोवा टीएमसी हाचे वतींतल्यान जे जे भाविक येतात तांच्या अल्पोत्पाहार आनी हाजी वेवस्था केल्ली. आनी ह्या आमच्या सुविधाचो जवळ जवळ 500 भाविकांनी लाभ घेतलो. तशेंच हांगा जी फुलकारां बसतात तांकां हांगा वता लागून तांकां त्रास जातालो. सो आमी आमच्यो सत्र्यो वाटप करून तांकां सेवा दिल्ली आसा. सो हो आमचो जे सेवा आसा ती आमी सातत्यान गेल्ली 5 वर्सां करत आसा आनी आमी अखंड आमची सेवा चालू उरतली. भाविकाची हे फाटी शिवरात्रेक शेनवार आयली कारण लोकांची संख्या किती आसली? आसले लोक हे फाटी? हय, लोकांची संख्या आशिल्ली कारण गोपीनाथ देवस्थान हे एक फेमस देवस्थान आनी हांगची महाशिवरात ही खूप फेमस आसा. आनी हांगा फक्त सांग्या वयलेच लोक न्ही तर गोंयच्या विविध कोपऱ्यान किंवा गोंया भायल्या राज्यांतल्यान सुद्धा खूप भाविक हांगा येतात. सो ह्या भाविकाची गैरसोय जावची न्ही म्हण आमी एक मनातल्यान केल्ली देवाच्या हातूंतल्यान एक सेवा आसा. वैशिष्ट्य म्हण किती खास आसा हांगा? ह्या हातूंत गोपीनाथ देव वैशिष्ट्य अशें की हांगा बुडबुड्याची तळी आसा जी खूप पहिली फेमस आसा. तशेंच हांगा गोपीनाथ देवस्थानान हांगा मान्यता आसा की हांगा शिवरात्रे निमित्त जर तर अभिषेक केलो किंवा जे तांचे जे पूर्वज आसा तांची जी कसली पूजा केली जाल्यार तांकां ते पावन जाता. तशेंच जे भावीक हांगा मनोकामना करता ती पूर्ण जाता. सो भावीक हांगा वैशिश्ट खूब वर्सांतल्या वार्षीक हांगा अगत्य येतात आनी दर्शन घेतात. पयलीं जाल्यार एक इलेक्शनाचो मूड दिसता सगळे टीएमसी टीएमसी हे कित्याक लोकां खातीर काय एक लोकांक सेवा म्हण तुम्ही केल्ली आसा? ना, ही आमची गोवा टीएमसी माध्यमातल्यान एक केल्ली सेवा. हे राजकारणाचे हे विषय न्ही, ही समाज सेवा. कारण गोवा टीएमसी ही जरी एक राजकीय पार्टी असली तरी आमचे हे चड जो भर आसा जे लोकांचे तांचे तांकां सुविधा दिवपाक आसा, सामाजीक सेवा करपा खातीर आसा. सो ओवरऑल कितल्या टायमार पासून तुम्ही हांगा आसा? काय आमी जवळ जवळ 10:30 पासून हांगा आशिल्ली. सो आतां एक म्हणल्यार आमी आमची सेवा दिल्ली आसा. थँक्यू. Thank you.